वेलकम टू आवर चॅनल. तुमी केशी आहाय गो सगळीं यूट्यूब फॅमिली? हांव एकदम बरें हांवें सय तुमकां दिसती पडटा व्हिडिओ करता आनी मागीर तुमगे आयज दीस केस केलो बरो गेलो मुगो दीस तुमगेलो. जाय दिसान हे पड्ड्याको येयलो हांव. तूं मिस करता आसता न्ही रोजी ते ब्लू पड्ड्याको येयना म्हूण. असो तो ब्लू पड्डो आयज येयलो हांव. सिटीन आयज हांव ते ब्लू पड्ड्याको येता म्हूण. आनी जाणा तुमकां आनी एक कितें सांगपा आहा मुगेलें. आनी एक तुमकां सांगपा सोदता हांव. तुमी जाणाय ते स्पेन म्हणटा ते फेमस युट्यूबर ते आनी तेगे हजबंड एंजेलो स्पेन आनी एंजेलो म्हाका स्पेशली ही मडगांव मेळपा येयल्ली आनी म्हाका बरें दिसलें. हांव हॅप्पी जालें ती म्हाका मेळपा येयली म्हूण. आनी ती म्हाका कितें घेवन येयल्या येता आसतना तें दाखयता तें बॅग. आतां बॅगा कितें तें कांय दाखयता तुमकां हांव. तें बॅग बरें हेजें मार्की मिराकी नांव चोयलां बरें दिसता. आनी चोय म्हाका कितें हाडलें काजू बियां पॅकेट आनी पिस्ताशियो आनी हें हाडलें म्हाका कॅज्यू नट. म्हाका सांगता मॅडमान दोगांनी हाडून शेअर करून हांवें ओके म्हळें थँक्यू म्हण तेका आनी गॉड ब्लेस यू म्हळें. स्पेनिया आनी एंजेलो तुमकां हांव खाजाची खोला इकता देव बरो कर म्हणटा. तुमी स्पेशली म्हापसा सावन हिंग मडगांव येयली म्हाका मेळ्ळी आनी सांगात म्हाका कितें हाडलें बरें खुशालकाय. आनी इतू पयस येयलें तूं म्हाका सोदी तुमकां मेळना सोदी येयली खूंय ते म्हापसा सावन नॉर्था सावन येयली. आनी सायबीण मांय आनी जेजून घराको सायबीण आनी जेजू बेसोन भरूं आनी बेगीनूच तुमकां एक धाकलें गिली बाय आनी बाब आमकां खुशाल करपाक येयल्या पुरो बेगीन हांव मागतलें तुमकां भलायकी दिवं आनी बरें जिवीत तुमकां दिवं देवान. थँक्यू सो मच. गॉड ब्लेस यू बोथ. आतां हांव स्टॉप जातो आनी हांव सांजे वतरी तुमकां घरा मेळटलें कित्याक गरमी बायचें हांव चाकी हॉल जालें चड गरमी जाता. देवाको मागाय मातशें थंडाय कर म्हूण. तुमी मागाय आनी हांवूय मागोता मातशें थंड कर म्हूण. दिगंबरा घोटा रोखडें तें खून येता. हाय फ्रेंड्स ना राहिले गो मडगांव सावन आतां येयलो हांव तशें हांगा काडटी बसला तें घालपा मागीर टायम मेळटा ती घालून घालून फ्रिजी जाल्यार एकदम बंद जाता चड करून कितें घालूं मेळटा हांवें आमकां टायम मेळना फ्रिजी आहा ती गार्डेज करता दिवपाच्यो पेट दिवपाक म्हाका बॉडी घायले बॉडी घाताय हें सा गोरमेंट रोल करपाक दिसना आख्खें हॉल जाला आनी सेकेंड एसीचो स्मेल दिसता आतां येयना एसी घालपाक जायना रावपाक उदकां उदक जाता. हाल कोलवा नावया मुगो कित्या बेनावली आमी कोलवा बरी मुगो आनी तूं कोण तूं गोंयची गांठी. हां फ्रेंड्स तर म्हाका एंड घेवपा मेळ्ळो ना म्हगे व्हिडियोचो सो आतां हांव एंड घेता. तुमकां सगळ्यांक खाजाची लायक करून थँक्यू म्हणटा कित्याक तुमी म्हाका सबस्क्रायब करताय लायक शेअर आनी कमेंट मारताय आनी जेजून आनी घरांतल्या सगळ्यांक तुमी बेसान भरून पेस पिड्या पयस व्हरों जशी गोंय आहाय तेंकांय दी आनी भायर आहाय तेंकांय दी. सो गूड नायट. गॉड ब्लेस यू. फ्लाय कितें